प्रोबेशन पिरियडा आल्लो PSI ही इज ऑन प्रोबेशन पिरियड. प्रोबेशन पिरियडा केन्ना हुंचे सिरीसे कोणूय आसल्यार यू हॅव टू बी सो केअरफुल. पूण आज असली परिस्थिती तापसतात पळय भुरग्याची एंड ही इज असॉल्टिंग संदेश. तुका दिसता आमचेर कोणाचेर देखून तापड मार जाल्यार वाय वी शूड कीप क्वायट इन सेल्फ डिफेन्स. डोंट यू थिंक वी शूड बी हिटींग बॅक हे भुरग्याचेर आनी संदेशान परत तापड मारपा जायनाशिल्लें. जस्ट बिकॉज यू आर इनसायड द पुलीस स्टेशन आउट ऑफ रिस्पेक्ट ही हॅज स्टेड क्वायट इन सेल्फ डिफेन्स. ताका परत ही कुड हॅव असॉल्टेड हिम बट ही हॅज नॉट डन इट. And everybody knows, we also know that Sandesh could not have stayed quiet. But ही परिस्थिती आज गोंयांत कित्याक जाता आनी एक्शन हेजें जातलें की नाय या आज मागीर येदूच शिगम्या भोंवताले. मडगांव रेप जाल्ली तेन्ना आज फातोर्डा FC गोवा हेटाय सो आज गोडे थिंग भोंवतले हेजें एक्शन जावपाना. तो क्वेश्चन मार्क SP गोडे फातोर्डा स्टेडियम राखोंक जातलो आनी आज एक्शन घेवपा जावपाना. ताबडतोब त्या भुरग्याक इमिजिएट डिसमीस करपा जावो, नॉट सस्पेंड, डिसमीस. And this has to be a message very clear. And he has to be not only dismissed, but there has to be a penalty imposed upon him. He has to be arrested also for doing such crime. That too inside the police station. आज चल्लो कितें? This is the whole problem. भंय म्हणून ना कोणा. And this is what is happening. And everybody knows. आज जरी तरी हीच परिस्थिती भायर आनी कोणाकूय जाल्ली आनी भितर देखून जाल्ली, that person would have definitely given back and assaulted back as self defense on that PSI. Just because Sandesh belongs to a political party and he political जातले and board जातो म्हणून this man has stayed quiet. And I am surprised that he has taken this slap for no reason. Gorje bhai, immediate action. He has to be dismissed tonight. आज रातीकोड्या he has to be dismissed. He cannot stay in that police station because video footage आहे तिका. He will tamper to that footage if he is staying there and if he is continuing his duty. DGP भी है करतलो तुम्ही. I have informed the South Goa SP. I have already called him. I have informed him. I have also sent him an SMS. So he is aware. I am waiting for his action to see what he is going to do. ना जालें कितें तुमचें? Dotaran सांगितला if you see there is swelling there and what we understand is म्हाका दिसता तेका nervous or he is getting some this sensation so that he is having some pain and his eyes dizziness. So म्हाका दिसता they are going to send him for a CT scan. And CT scan जावन म्हाका सुद्दां admit करता. Then they have to wait for 24 hours to see at least what is happening. But yes, that is what the doctor said. He is going to be admitted. But the whole thing here today, you see, आज गोंयची परिस्थिती सो law and order situation सो what we will do एक कॉमन मनशाक आमी देखून तुमी देखून मिडियाक देखून आज तूं जाणा अशें संतोशाचे जेन्ना थिंग एसॉल्ट जालो आजून पसून तें सॉल्व जालें ना. विचार कितले आनी एसॉल्ट जावपा जाय. मिडियाक मारताय, जे कोण आम पॉलिटिकल पार्टीजां इनवॉल्व आहाय तांकां मारताय, भुरग्यांक रेप करताय. बट वेर देर इज जस्टीस आनी करप कितें लॉ एंड ऑर्डर मागीर हातींक घेयलो म्हणटरी मागीर हातींक घेयलो म्हणटरी. बट दीस इज हाव इट इज हॅपनिंग. वी वॉन्ट डिसमिसल ऑफ दिस बॉय. ही कॅनॉट स्टे इन दॅट पुलीस स्टेशन टू नाईट and action has to be taken against him. Plus he has to be arrested. He has to be arrested for doing this offense, that too in the police station. म्हणजे ॲक्शन घेना जाल्यार तुमचो फ्युचर कोर्स कितें हेजें? Action घेना जाल्यार फ्युचर कोर्स कितें we will do tomorrow. We will not let anyone know, but we want action now. We want to see what is happening tonight. पुलिसेन दोग तीग जाणां कोणाक डिटेन केल्ला कितें तरी इश्यू खातीर आनी कांय करूं ना. पयशे तांकां बंद करून दवरलेलो. सो हांव विचारपाक गेलो म्हाका कितें जालें विचारपाक गेलो जाल्यार तो PSI जो आसा पयलीं स्टाफान म्हाका सांगलो अशें अशें जालां. सो हांव PSI फुडें आसा म्हणल्यार PSI विचारपाक गेलो. सायब म्हणजे कितें जालां? तो म्हाका टावटींग म्हणपाक टावटींग विचार करता. म्हाका टावटींग नॉर्मल रोडाक टावटींग करना म्हणून तूं आपल्याक शिकयतलो काय म्हणपाक. तूं आपल्याक कायदो शिकयता तूं कोण तूं कित्याक येयला काय म्हणपाक. तूं वच म्हणपाक पुलीस स्टेशनार तुका लागना म्हणपाक. आमी म्हणल्यार म्हाज्या फ्रेंडाचो स्टाफ म्हणून हांव आयला जाल्यार तूं ना तूं वच म्हणपाक. वॉश कंटिन्युअसली वॉश म्हणटा आनी पुलीस स्टेशन कोणाचें बापाचें कशें उतर आहे जाल्यार ताणें काळ्यान झडने काय म्हाजें थापड मारलो तो मारलो. देन आय स्टार्टेड गोईंग आउट ऑफ द पुलीस स्टेशन. म्हाका घट धरून व्हरून भितर डिटेन केलो. म्हाजो मोबायल काडून दिलो. म्हणजे इतलेंच म्हणजे की हांव आय कूड बेर इट. आय बीन हेल्पली हांव बेर करपाक शकलो. कितें सामान्य मनशाची परिस्थिती म्हणजे माझी जर ही परिस्थिती जाल्यार बाकीचे जर बारीक सादारण मनीस गेल्यार ताची परिस्थिती कितें जातलो हो विचार करून म्हाका त्रास जालो. आनी ह्याच PSIचे खूब कंप्लेंट्स आसात.
नांव कितें गेलें PSI? PSI राजशेखर रेड्डी. PI नाशिल्लो. हांवें पुलीस स्टेशनाक वचपाक पयलीं PI कॉल केल्लो. PI म्हाका सांगलें आपूण ताका सांगता म्हणून, पूण PI पुलीस स्टेशन नाशिल्लो. ताचे नंतरय कंटिन्युअसली PI कॉल करपाक ट्राय केलो. PI पुलीस स्टेशन मेळूना आनी कॉन्टेक्टूय जावना. मागीर कितें जालें तुका? मागीर कांय ना. म्हाका मागीर सगळे लोक आयले. लोकांनी ताका विचारलें तुवें कसो मारलो जाल्यार सॉरी म्हणपाक आपले इन स्पर ऑफ मुवमेंट आपलो हात उखल्लो म्हणपाक. म्हाका म्हणपाक वच गेल्लो जाल्यार म्हाका घरा कडेन हेडीक जावपाक लागली. गुळो आयल्या भशेन. सो हांवें वेंट टू द हॉस्पिटल काणकोण CHCन गेलो. थंयच्यान म्हाका हांगा रिफर केलो आनी आतां एडमीट. तूं कितें मागता तेजेर एक्शन जावचें हांव अशें? म्हणटा अशी पाळी फुडें आनी कोणाचेर येवची न्ही म्हणून ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें.